हो आमचो हॉट मिक्सिंग रोड फ्रॉम सेंट एंटनी चॅपल धावरावाडो टू द टँक एट उदावाडो आणि मध्ये तिवावाडो आणि मड्डावाडो आसा हेचे आमी हॉट मिक्सिंग हे करता स्टार्ट केला आयज स्टार्ट करता. पयले सुवातेर आमचे मध्ये आमचो एम.एल.ए. आसा मायकल लोबो, मागीर आमचे सगळे पंच मेंबर्स, एक्स सरपंच, एक्स वॉर्ड मेंबर्स आणि सगळे वाड्यांतले भाव आनी भयणांनी आयज खूश भोगता. इतली म्हाका दिसता 1 वरस तरी जालें हें आमचें काम पेंडींग आसलें. सो आमी मायकलाच्या दारार वचून नॉक केले खूब फावटी, पूण कितें आसा सँक्शन करपाक टायम लागता. सो तेज्या बरोबर तेजे एसिस्टंट आसता एशली आनी एकलो गौरेश युवराज. सो तेंचे आमी मातशें तेंकांय सांगलें बाबा आमची फायली मातशें मूव करात म्हणून. सो तेणें आमची फायल मूव केली आनी मायकलान CMाशीन वचून हो एप्रुवल हाडलो. आयज म्हाका दिसता आतां हे सेक्रेटरीन सांगलां आमच्या गांवान गंगांव वता म्हणून ते वत, कित्याक खूब डेवलपमेंट जालेलो आसा आनी जाता. कित्याक थोडे फावटी लोक कितें करता बाबा हें कित्याक केलें हें करूंक हो नासलें. जेन्ना मागीर रस्तो जालो तेन्ना मागीर म्हणटा बाबा हें बरें जालें म्हणून. सो आयज हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA की तेणें सँक्शन हाडून हो आमचो रस्तो आयज स्टार्ट केला आनी हो म्हाका जवळ जवळ 1 किलोमिटराच्या वयर तरी रस्तो आसा. 1 किलोमिटरच्या वयर 1.5 किलोमिटर. तसोच आयज हॉलिडे स्ट्रीट तेणेन जायनासतना तेणेन तो रस्तो तेणेन चालू केला हॉट मिक्सिंग. सो तेकाय हांव म्हज्या वाड्याचे लोकांचे तर्फेनच्यान तेका देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक अशे रस्ते जावन तेजीच आयडिया आहा आनी हेजें सपन आसा मायकलाचें. पूण सपनाक आमी मागीर तेका बरी न्हीद घालता आनी तेका ती सपनां पडटा. सो मायकल आनी सगळे 5 मेंबर आनी मेंबर्स सगळ्यांक तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रेसाकूय देव बरें करूं.